सिसांची वडे दर्यांतल्या वादळ मोडाक सांपडले. सिसांची वडे दर्यान वादळ मोडाक सांपडले. आनी ताणें आपल्या लागीं घोडटा ती पुरी तें वडें ताणूक प्रयत्न केले. आपली हिकमत उजार केली. सगळे एकठांय जावन वडें सांबाळूंक वावुरले. आपली सगळी शक्ती वापरली. आसले सगळे उपाय ताणें घेतले. पूण हें वडें तांचे लागीं ताणूक जायनासलें. कित्याक वड्यान ते आसले पूण हें वडें घुडें तांचें जायत. हो दर्या तांचो न्हंय आसलो. तेन्ना त्या दर्याच्या रुसराक ते उलो करतात आनी म्हणटात, सायबा आमी बुडटाव, आमकां पाव. सायबा आमी बुडटाव, आमकां पाव. मनीस आयज जेतना जिवितांतल्या सगळ्या आडकुडींक फुडो करता. आनी जिवीत इतलें चड जाता, ओस्कोतायो दोर्सा कितल्यो चोडटात. मागणें केलें पूण कांय फायदो ना अशेंय बी दिसता. इश्टांची बूद घेतली पूण कांय फायदो ना अशेंय दिसता. अशे वेळार देवाची विश्वास, देवाची बावादूर सगळ्या विश्वासान सगळे खालतिकायेन देवाच्या सिंहासना मुखार. Hebrews chapter 4 verse 16. Come before the throne of mercy and grace, and we'll find a grace and mercy in his heart, in his mind. विश्वासान देवाच्या सिंहासना मुखार ये. थंय तुका कृपा, काकलू, दया, बोक्षणे, शांती, समाधान मेळटले. Book of Psalm 56 verse 3. When I am afraid, I will put my trust in you. स्तोत्र 50 ओळी 3. When I am afraid, I put my trust in you. जेन्ना हांव भियेता, जेन्ना म्हाका भिरांत दिसता, जेन्ना म्हजेर शेळो घाम सुट्टा, जे वेळार म्हजेर कांपेरो येता, हांव आकांता, हांव सांडला अशें दिसता, तेन्ना दुनिया तुजेर हांव विस्वासता. दुनिया हांव तुजेर विस्वासता.
दोऱ्याची लारा म्हाका गिरस्ता दिसता. ही पिडेची लारा म्हाका पिसुट्टा दिसता. अशे वेळार हांव तुजेर पात येता. हांव तुजेर पात येता. कित्याक तू म्हाका लिपोवन दवरताय. तू म्हाका तुज्या हाताखाल लिपयताय. देखून दुनियेचे दुनिया हांव तुजेर पात येता. I trust in you. I believe in you. Right now, I surrender myself to you, O God. You are my Lord and you are Master. I believe in you. Hide me under your wings. Cover me within your mighty hand. Hide me now. Hide me now under your wings. Under your wings, cover me, within your mighty hand, within your mighty hand. When the ocean rise and thunders roll, I will soak with you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still and know you are God. When the ocean rise and thunders through, I will soak with you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still and know you are God. Hallelujah. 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 Hoy marga vandan vakkan din vasam kalaman kuda adka din vasta एवढा रमकांची आत्मेन बोरस्ते शक्तीन बोर दुनिया एवढा ची शक्ती आणि बोर आमची देवदुनिया शरीराला दे देव तुझे शक्तीचो आत्मा देवाचा पवित्र आत्मा पवित्र आत्म्याची शक्ती आणि बोर एवढा नसल्या भुरग्यांक करणे एवढा ची शक्ती जो उसवाड से सर्व बोर दुनिया शिर ला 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 तुझ्या पाकाट्या पोना लिपोई माका तुझे पूर्वेच्या हातात तोडा
नामाका तुझ्या पागाट्या पोना लिपोय माका तुझी पदवीच्या हातातोळा जेना दोर्यान वादो मोळमान गुरगु तुझे संगिया उठा वाऱ्यावर बापा तू दोनी वादळ वाऱ्याचो पुरी अंशान आसा दिव म्हूण म्हजो जेना दोर्यान वादो मोळबान गुरगु तुझे संगिया उठा वाऱ्यावर बापा तू दोनी या बुटे वादळाचो पुरी अंशान आसा दिमूण मोसो जेना दोर्यान वादो मोळबान गुरगु तुझे संगिया उठा वरवो बापा तू दोनी दोर्या वादळाचो तुरी अंशान आसा दिमूण म्हजो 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 Book of Psalm 55 verse 17. Morning, evening and noon, I will cry out in distress. He will hear my voice. सकाळी सांजी दनपारां आनी तिनसानां म्हज्या एकसुरपणान हांव तुका उलो मारता. म्हजे पिडेन हांव तुका उलो मारता, कित्याक तूं म्हजें रोडणें, म्हजो विलाप, म्हजें एकसुरपण तूं आयकता देखून हांव तुका उलो मारता.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 अशें मोगाळ भाव भयणीनो, देवाची आज्ञा दाव उपदेश हाचेर आमी नियाळ करता. आयज आमी नियाळ करता 7वां मानामेन आनी 10वां मानामेन. तर 7वां मानामेन सांगता चोरू न्हय. कितें करूं न्हय? चोरू न्हय. आनी 10वां मानामेन सांगता पेल्याच्या वस्तूची आशा धरूं न्हय. पण जायत जाणां कित्याक आमी चोरूंक पावता? थोडीं चोरूंक पावता आपणागेर ना म्हणून, आपणागेर ना म्हणून. आनी थोडीं चोरूंक पावता आमगेर आसा पूण आमकां पावना म्हणून. थोड्यांगेर तुमी समज उदक ना आनीक उदक ना देखून तूं मरोंक शकता, तुजीं भुरगीं मरोंक शकता. अशे वेळार तुवें कोणाचें इल्लें उदक हाडून तुका आनी तुज्या भुरग्यांक घातलें, ही व्हडली चोरी न्हय. कानेल्यांक पोरतें जाल्यार एक बरी करणी. पूण तुजे टॅपाचें उदक हांव व्हरतां आनी हांव बिजनेस करतां, ही चोरी जाली. खबर न्हू? म्हणटकूच केन्ना चोरी आनी केन्ना चोरी न्हय. तुज्या गरजेक उदक जेवण खाण ना जाल्यार भुरगीं मरतात. आनी अशे वेळार तूं देवाक उलो करता आनी देवाक जिवितान सोदता. आनी अशे वेळार तूं चोरी केली, व्हडली चोरी न्हय. व्हडली चोरी न्हय. म्हणटरी 6व्या मानामेन सांगता चोरूं न्हय. आनी 10व्या मानामेन सांगता पेल्याच्या वस्तूची आशा करूं न्हय. पण मनीस कित्याक चोरूंक पावता? ते म्हणल्यार आशा वाडटा. कितें वाडटा? आशा वाडटा. ग्रीड, कवर्नस, आशा वाडटा. आनी तूं आशेन तो जेवशी तूं दोशेक सांपडटा. तुजे लागीं देवान कितें दिलां? तुका देवान कितें दिलां? तातूंत कितें जा? खुशाल जाव. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आशा पयशांची. कसली? पयशांची. आशा वस्तूंची. आशा नांवाची. नांव म्हाका व्हडलें नांव मेळूंक जाय म्हूण म्हाका कितें जाता? आशा जाता. आशा जाता पदवेची. म्हाका ही पदवी जाय, म्हाका हें व्हडपण जाय. आनी तेन्ना मनीस चोरूंक पावता. कितें करूंक पावता? चोरूंक पावता. देखून 10व्या मानामेन सांगता पेल्याच्या वस्तूची आशा करूं नये. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देखून भावन भयणो, हे दोनी मानामेन सांगतात पयलो 10व्या मानामेन आशा करूं नाका. कोणें कितें दिलें बरें मागांनी दिवंक ना, कांय परवा ना, पूण आशा करूं नये. आनी आशा तर केली तुजे लागीं कितलें आसूं तें तुका केन्नाच पावचें ना. केन्नाच पावचें ना. पण तुजे लागीं म्हाका आनी 100 वर्सां जियेवपाक जाय, आस करून जिये नाका. म्हाका आयज देवान दिलां, देवा तुका आर्गा, खुशाल जिये. 100 वर्सां न्हू, 100 14 वर्सां लेगून आमच्या गोंयान एकटी बायल 114 years. कितलीं वर्सां? 14. 114 वर्सां जियेली. पूण देवाची खुशी. पूण आशेन जियेनाका. आशेन जियेलो जाल्यार तूं त्रासान पडटलो. आशेन जियेलो जाल्यार तूं सगळें मेळेपणान पावतलो. देखून तुजे लागीं कितें आसा तातूंत खुशाल जा. तें धाकटें नांव आसा तें केन्ना दी व्हडलें करून सांगूंक जायना.
शेणांतलो किडो हुंय शेणान पुरोना तो उठटा मागीर तो उठटा म्हणटकीर भावन भयणो आस करूनाका आस करी जाल्यार तूं चोरूंक पावतलो चोरपाक जे तुका नाका कितें म्हाका चोरपाक नाका वय बरी गजाल पूण पयलें कितें बंद करूंक जाय आशा बंद करूंक जाय आशा बंद करूंक जाय आनी आशा बंद जायना तो पर्यंत चोरपाचें बंद जायना आनी जो पर्यंत चोरपाचें बंद जायना तो पर्यंत तूं खुशाल जायना इतलें आहा घरान पूण खुशाल जायना हालेलुया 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 देखून चवथो एका 7वो आनी 10वो मानामेनान सांगलें आशा करूं नाका आशा करून कितें करता तूं हें आतां आमी देवाचें उतरान पळोवया देवाचें उतरान पळोवया लेवी शास्त्र लेवी शास्त्र chapter 19 verse 35 and 36 पेज नंबर 164 देवाची उतर कितें सांगता पळयात फोडकिरी मापा जखून जावं तोकून ओ मेजून कांयच फोडकिरे वापरूं नाकात जायत वेळ म्हाका भोंव दिसता हांव नको तुमी केन्ना पळयलें जाल्यार मापां आयज चडशीं दिसती पडनात पडटात फकत चोणेकारांक दिश्टी पडटा चोणेकार बी चोणेकार हांव एकदां बाजाराक गेलो बाजाराक गेले जाल्यार माप आहलें माप आनी खरें ती खबर ही सांगता बायबल सांगता ती तें माप न्हू म्हाका दाखयलें व्हडलें माप दाखयलें व्हडलें हांवें म्हळें बरें मेळटलें व्हडलें माप दाखय आहा न्हू पूण मापान कांय वचोंक ना आरे कितें करतात मापान भितरी कितें घालून दवरला भितर माप व्हडलें पूण ऑलरेडी माप भरलेलें आहा हाफ माप लेगून येवं ना बाबा चोरूं नाका ते भाशेन दुसऱ्यांक अरे तूं कितें मेळटलें तुका 1 किलो आहा थिंगा तुवें अर्द किलो दिलो अर्द किलो पयशे उरले बऱ्याक पडनात परतून देवाचें उतर वाचुया आमी फोडकिरी मापा जखून जावं तोकून वो मेजून कांयच फोडकिरे वापरूं नाकात ते मापान फोडकिरें करूं नाका मागीर नीट ताळकडी तीक जोका आनी निगूत कोंडे पिंटाक घेयात हांव तुमचो सर्वेस्पर आनी हांवूच तुमकां इजिप्टांतली भायर काडल्यात सगळे म्हज्या कायद्या फर्मानाक पाळो दियात देवाची आज्ञा फोटकिरी मापां फादर आमगेर मापां हाय हेजी अशें न्हू दुसऱ्या उतरांनी कोणाक फोटोय नाका आनी हाशीन तूं फटवतलो देखून बाबडे न्हू हो मानामेन आमकां सांगता तें म्हळ्यार पयली वोस कोणाचें जावं तें पेल्याचें तें पेल्याक दी आनी फुडकिरेन तुवें मापान एकठांय केल्ली जोड खावून तूं खुशाल जातलो ना जायना तूं पिसो जाता गिरेस्तकाय तुका कितें करता पिशी करता तुजें व्हडपण तुजी दान दवरली तुका पिशी करता हें आमी पळोवया लूक चॅप्टर 12 verse 15 मागीर सगळे फुडकिरे माप हे सगळे फुटयले एकठांय करून तूं मागीर कितें म्हणूंक पावता लूक चॅप्टर 12 verse 15 लूक चॅप्टर 12 verse 15 मागीर ताणें तांकां सांगलें चोतराय धरात आनी 2 गिरेस्तकायेची आशा सारकीच तोडून दियात कित्याक कोणाक पुस्कोल गिरेस्तकाय आसली जाल्यार तांचे जीव तिचेर दवरलेले आसता कित्याक तूं सोदताय आनी अदीक खुशालकाय मेळूंक आनी थोडीं वर्सां एक्सायज घेवंक आनी थोडो मान कितें करूंक वयर काडूंक मानाचें कितें जालें हांगासर म्हणटरी आयज पिशा तुजो आत्मो मागचो आसा ही सगळी गिरेस्तकाय एकठांय करून दवरल्या ती कोणाक
तू एका नागयलो ताका फुटयलो ताका फुटयलो ताका फुटयलो सगळ्यांक फुटयले तुवें कोणाक फुटोवना तुवें फुटयलो कोणाक आपणाकूच प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 थोड्यांक दिसता हांवें ताचें थोडें काडलें आनी हांवें ताका फुटयलो ना म्हजो फातर हिंगा आसलो शिमेचो हांवें काडलो मातशें मुखार तेश वयलो कोणें पळयलें ना म्हाका कोणें पळयलें ना सगळ्यांनी पळयलां म्हाका देवान लेकून पळयला पूण हांव म्हणटा हांव पिसो जायत पडा उडगास करता माजराचो माजर कितें करता दूद पिवपाक जाय जाल्यार दोळे धांपता हांवें म्हजे दोळे बंद केल्यात हांवें दोळे बंद केल्यात अरे हांव जाणा हें म्हजें न्हय हें म्हजें न्हय आनी तरी आसतना हांवें म्हजें कशें हांव वागता आनी हांव म्हाकाच फुटयता हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. ह्या मानामेंदाचेर कशी कशी आमी आड वेता ह्या मानामेंदाच्या आड वेता आसतना देवाची आड आमी वेता देवान सांगलें फुटकिरी मापां तुमकां नाकात कोणा तुमची गिरेस्काय तुमची इतली एकठांय गिरेस्काय तुमी एकठांय केली म्हूण व्हडलो मान तुमी जोडलो म्हूण तुमचें जिवीत तुमच्या मानाचेर दवरलें ना आमचें जिवीत देवाचेर दवरलेलें आसा पूण पयलीं वच चोरप कितें करता चोरप म्हळ्यार कितें स्टिलींग म्हळ्यार कितें दुसऱ्याचें कळना आसतना तूं म्हजें कोत्ताय आनी तें तुका बरें पडना दुसऱ्याचे फोर्सान कोता जाय फावटी भोंवून दिसता थोडी गरीब बी आसल्या न्हू ते थोडे गरिबाचे इतले रगत पिवंक सोदतात गरिबाचे अरे तिचे लागीं बाबडे कडेन घर सारकें ना आनी तें घर आहा थंय तूं वताय ती खंय रावतली ना तिका खंय आजिला वचून रावनी तुजे पांय आजील बांदून दवरलें तूं वचून कित्याक रावनाय आनी एक मनशाक सांगलें ना तिका कित्याक जाय तें घर तिका हांव म्हजें नांवार केलें तें तिका खंय आजिला वचून रावलें आनी तूं कित्याक तूं वचून राव मरे आजिलान तुका वचून रावंक जायना आजिलान तुवें तूं आजिलान बांदून दवरलें जाल्यार ते भशेन जायते मनीस गरिबांचें रगत पियेतात गरिबाचें मांस खातात तांकां तें बऱ्याक पडना तांचे फुडले पिळगेक लागून बऱ्याक पडना मागीर जाय ती वस्ती भाटां बी इगोजी दिवपाक सोदतात आनी एका इगोजी नांव आसलो हांवें म्हणलें तें भाटाचें नांव ना पेसांवाचें भास म्हण लागलें आवय देवा म्हणलें ते लोकांक खबर ना पेसांवाचें भाट म्हळ्यार कितें हें भाट कसलें पेसांवाचें पेसां म्हळ्यार शिरापाचें भाट कसलें आनी तेंचें खंय जनरेशन बऱ्याक पडना म्हूण तें कित्याक दिलां इगोजी दिलां डायजेस्ट करपाक इगोजी जिरोन जाता काय बाबा इगोजी दिलां अरे ताची ताका आसूनी ताजें तुवें कित्याक घेतलें तुजें करून बाबा न्हू मुखार फोटोवप फोटयतात जाय जाणां फोटयतात आनी चड करून नेणार बी आहा तांकां न्हू फोटयले नेणार बी आसल्यार फोटयले जायते भशेन जायते जाणांक फोटयतात आनी एक म्हाका सांगलेली एक बायल सारकी पिशी जावपा पावली आनी कितें जालें गो बाय फादर म्हणून म्हाका फोटयलें आनी तिणें बेश्टी तुका फोटोवना तुवें ताका फोटोवंक दिल्लें देखून तुवें फोटयलें नको केन्ना तुमकां सांगलें जाल्यार म्हण लागली फादर एक बायल आयली आनीक बरी म्हजी तूस केली थोडी पळय बायलां आसा पापड अशे फुलतात कित्याक तूस केली हे बायलेक बाबडे खबर ना चोण्या झाडार चडयली म्हणटा आमी तिच्या हाताक 2 बरी कांकणां घालून आसली आनी गळ्याक एक बरी सारकी एक जोग कितें म्हणटा ती कळ्ळें न्हू पवनाची तिणें म्हळें आवय हें भांगर तुजें आगो तें मेळ्ळें जालां भांगर कितें जालां
तू म्हाका 5 मिनटां दी, 5 मिनटां भितर तुझें मेळ्ळें जालें भांगार हांव सारकें नवें करून दिता, सारकें नवें करून. आदी फुल्ली नवें पोन्ने भांगार आहा तें नवें भांगार मेळप मॅजीक जालें ना. आनी तेणें मॅजीक केलें आनी हेका पडलें मॅजीक माल. मॅजीक माल पडलें. तेणें भांगार काडलें आनी तिचे लागीं दिलें. 2 कांकणां आनी व्हडलो हें पावना जाय तेची ते तिणें काडलें. हांव नको, हांव विसरलो तें एक सोल्युशन मेळटा तें काडलें. सोल्युशनाच्या उदकान तें घातलें. भांगार नवें जालें खरें, पूण 5 पावनाचें भांगार आहा तें 2 पावनाचें जालें. 2 पावनां खंय गेलीं? तें मेल्ट जालें. तें आलोयता मेल्ट जालें आनी तें उदकान भांगार उरलें. उदकान उरलो भांगार तिणें व्हेलें आनी उरलेलें भांगार हेका दिलें. मागीर मातशी दुबाव पडलो. कांकणां बरीं जोड आसलोलीं, आतां जोड नात. जूग मातशें मोटें आहलो, आतां बारीक बारीक पातळ कित्याक जालो? मागीर सांजे चेडवां आयले उपरांत चेडवान सांगलें आगो बाय अशें अशें जालें. आगे तुका फटयली, हें फटयली म्हण आयकनाका पिशी जावपाची पावली. जायते भशेन जायते जाणां कितें करतात? हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. हें पयल्या ह्या मानामेदाची आड हांवें ताका फटयलो, पूण ताका हांवें फटोवंक ना. हांवें म्हाकाच फटयलो. बाबडे न्हू, मुखार जायत जाणां पयशे दितात. आमी कोपरी बी म्हणटात केन्ना. कोपरी आदीं बँक नासली म्हणटा कोपरी म्हण आसतलें. हांव नको तुमगे कितें म्हणटात तें आहे. जाणात तरी न्हू. पण थिंगा तुवें 100 रुपया काडपाचे आनी भरता आसतना 200 रुपया भरपाचे. बाबडो ताचे एक्स्ट्रा घालप हें बी पातक. जायत जाणां ह्या वेळार ह्या पातकाक सांपडल्यात. ग्रेस आसली ह्या पातकाक सांपडल्यात. जायते कावन्सिलींग पळयता ते भाशेन थोडे ग्रेस आसले आनी थोडे तितले ग्रेस नासले. बिजनेसांनी सांडले. हे कोविडाच्या वेळार बिजनेसांनी सांडले. पूण थोड्यांनी लोन घेतलेलो. बिजनेस सगळें बंद म्हणटरी तो लोन तसो उरलो. आनी थोड्यांनी 2 लाख घेतले थिंगा. तांकां इंट्रस्ट करून दाखयले 2 वर्सांक 6 लाख. घेतलेले कितले? 2 लाख. आनी 2 वर्सांक इंट्रस्ट कितलो? ताचे लागीं बाबड्या कडेन ते 2 लाख फारीक करूंक कितें ना आनी 6 लाख खंयचे फारीक करपाचे? हें आमचें मनीसपण. आतां ताचे लागीं तरी 2 लाख आसले, तो तुजे 2 लाख कित्याक घेता आसलो ना. आतां ताचे लागीं 2 लाख फारीक करपाक कांयच ना. जाल्यार म्हाका सांग, ते 6 लाख तुवें करून दाखयले ते खंयचे घेतलो फारीक करतलो? हें तें दुसऱ्याचें रगत पिवप. हे पयशे बरे न्हय. हे पयशे बरे न्हय. हे रक्ताचे पयशे. कसले पयशे? रक्ताचे पयशे. देखून ही आस पळय आसा. अरे 2 लाख तुवें दिले, येस बाबा 2 लाख दिले शुअर. पण 2 लाखाचे आतां 6 लाख फारीक करतले खंयचे? बाबू न्हू, जेजू कोणें विकलो? जुदेवानी जुदासान विकलो. कोणें विकलो? जुदासान जेजूक. आनी मागीर ताका कळ्ळें आपणें केलां तें कितें म्हणू. बरें वायट? वायट. बरें खंय कोण? वायट. कितें वायट केलें ताणें? कितें केलें? कितें केलें वायट? विकलो. आपल्या दुनिया विकून ताणें वायट केलें. कित्याक विकूंक पावलो तो? ग्रीड. कितें जालें? आस जाली.
आस जाली आणि जेजूच्या सिसां बरोबर तो आसतना तो कसलें काम करी कॅशियर हा पयशे घेवपाचें काम करी जायत फावटी तुमी ते पिक्चरां पळयलें जाल्यार हांगासर पिक्चर आहा सकल थिंगा एक पोटली घेवन आसतलो घरा कडेन लास्ट सपर पळय हा जाल्यार असं निमाणें जेवण पळय हा ते जेवणाची ते पेंटरान लेखून एक पोटली घेवन आहा एकटोच पोटली घेवन आहा कोण तो जुदास इस्कारियोत आनी पोटली ताणें सोडली ना आनी पोटलेन ताका सोडलो ना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 पण हे पोटलेक तू घास मारून रावंक सोदताय ही पोटली तुका सोडचे ना लास्टा जुदासाक ही पोटली कितें करची पडली जाणा आयकात पळय उक्ती करात मॅथ्यू चॅप्टर 27 verse 3 onward page number 1819 जेजूक फॉर्मर मारले पळोवन ताचो घात घेतलेलो ते जुदासान अंतस्करणाचो किडो ताका खावंक लागलो देखून तोच कोण खावंक लागले हांवें म्हज्या दोनयाचे रगत म्हज्या दोनयाचे मांस विकलें हांवें दुसऱ्याचे मांस खाल्लां म्हणजे आवय बापायन दुसऱ्याचे रगत पिवन ही बाटां बेसां दान दवरल्या पेसांव दवरलां बाट बेस दवरूंक ना कितें दवरलां पेसांव दवरलां आनी मागीर भुरगीं बरें माय बेसांव मेळना आवय बापायन म्हाका पेसांव दवरलां मागीर एका तेजो ओतोच कोणाचो किडो खाता तुवें तुज्या दोनयाचे मांस खाता तूं ते दोनयाचे रगत विकलां तुवें मागीर रुपयाचे 30 नाणे रुपयाचे 30 नाणे मुखेल याजनिकांक आनी जाणट्याक पोतून दिले आनी हे आतां तो म्हणटा तेजे ओतोच कोणान गेलो तो भितर हे 30 नाणे पडले आसा ते म्हजे न्हू हे जुदेवांचे हांवें हे फारिसेवांचे हे नाण्यांनी हांवें व्हडलें पातक केलां मागीर निरपराधी रक्ताचो घास घेवन हांवें पातक केले निरपराधी रक्ताचो घात घेवन हांवें पातक केले हे म्हजे न्हय आसले हे हांव करूंक फाव न्हय आसले मागीर ताणें म्हणलें ते आमकां कित्याक पडला बाबा तुवें गेले मरे तूं हार मोर आनी मागीर तुजे तूंच पळय तुजें तें तूंच पळय मागीर ताणें ते रुपयाचे नाणे देव मंदिराच्या गाभाऱ्यांत आपटून उडयले पयले पावटी ही पोती सोडटा तो कित्याक आतांचो वेळ पावलो कितें सोडपाची हे पोतीक हे दान दवरली घास मारून रावली ती पोती कितें करता तो शेवटून मारता आनी मागीर आनी वचून गोड घेतलो पोती उडयली तेन्ना तेच्यान जीव येतालें पूण तो जियेलो ना वचून गोड घेतलो मागीर मुखेल याजनिकांनी ते नाणे काडून म्हणले ते देव मंदिराच्या बांदारांत घालू न्हय हे पयशे आमी कितून घालचे न्हय देव मंदिराच्या पडे बांदारांत आसली ते दुडवाने आमी हे पयशे घालचे न्हय हे पयशे न्हय शिराप आनी लो लुगार पट्टेचो म्हज्या हातीन हाडला हो म्हाका शिराप ताका हांवें फटयला हो हांव कितें घेवन आहा शिराप घेवन आहा कित्याक हो शिराप आमची जमनीन घालचो न्हू हे शिराप हे आमच्या पयशांनी घालचे न्हू कित्याक सगळे पयशे कितें जातले शिरापाचे पयशे जातले हालेलुया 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 देखून हे पयशे त्या तोरण पेटीन ते घालिनात तेतून घालिनात पूण कितें करतात मुखार या ते रक्ताचे मोल आनी ते रोगताचे
मोल मोल रोगताची मोल ते देवाच्या पुताचे रोगताची मोल तू हे भाशेन फोडयता नागयता चोत्ता दुसऱ्याचे रोगत तू पियेता प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 मागीर आणि तारा घेऊन परदेशांक पुरूंक त्या पयशांनी ताणे कोंबऱ्याचे एक भात विकते घेतले हा आता ताणें कितें केलें बाबा हे पयशे तितून घालचे न्हू पूण देवाच्या रोगताचे मांसाचे पयशांनी आतां ताणें एक भाट घेतलें आनी तें भाट कोणाक पुरूंक या कारणाक लागून ते परदेशांक अशे रस्त्यार पडोन मेले तांकां जागो ना तांकां शिमतरीन पुरपाक जायना तांकां पुरपाक म्हूण मागीर या कारणाक लागून ते स्वातेक आयज पर्यान हाकेलदामा म्हूण घे रक्ताचे बाट म्हूण नांव आसा सजमले प्रेज लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 ब्रायब दिवप आनी ब्रायब घेवप लॉस दिता आनी लॉस घेता हें बी पातप लॉस दिता आनी लॉस घेता हें पातप आयज खंयच्या ऑफिसांत तूं अशी लॉस दिनासतना ही कामां जायना म्हणटा आमी आमच्या देशांत ना एक मनीस एक गव्हर्मेंट ऑफिसान आसा ताका पगार ना ताका पगार ना हांव आता एक धाकटें काम आसा आनी थिंगा पळयात तुमी हजारांनी पेमेंट आहा वो पेमेंट कोणागे पयशे सरकार गे म्हूण सांगता म्हाका आनी एक साक ते कोणें चालें सरकार खंय रोयलो कडेन हाय काय म्हणटी झाडां ती खंय रोयलो कडेन हाय कोणागे पयशे आमचेच आयज आमचे MLA म्हणटा आमी मिनिस्टर म्हणटा आमी तांकां पेमेंट आहा म्हूण जाणा तुमी कोणागे पयशे कोण कोण सांगता फादर एक MLA कडेन खंय एक फायल पास करपाक अमके लाख दिवपाक जाय अरे बाबा हे कायद्याचेर बसता जाल्यार ताका तें काम करूंक त्या जाग्यार दवरला तो तुजो सर्विदोर हांव नको आतां कितले आनी एक MLA तो तुजें आनी म्हजें काम करता म्हूण ताका म्हयन्याक मोर देन 1 लाख पेमेंट आहा कोणागे पयशे आनी हे पयशे घेवन आमी काम करना आनी आमकां तूं ब्रायब घेता आनी ब्रायब दिता जाल्यार हें बी पातोक हालेलुया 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 भाव भयण आमी काम करता तूं काम करताय तुवें काम केला ताची मजुरी तुका फावो तुवें काम केला 1000 तुका कितले पयशे फावो 1000 तुवें 1000 काम केला आनी तुका तर पेमेंट मेळटा 600 रुपया हें पातळ तुका पेमेंट दिता 1000 आनी तूं काम करता 500 रुपयाची वचून पातळ प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 भावणो अशी एक खबर सांगतात जाय जाणांनो हे मागीर पोसना म्हणे भांगार हें तें घेवन हिंगा तिंगा भोंवतात हे पयशे बी घेवन भोंवतात पोसना उपकारना ते एका दिसा खंय एका गांवान इगोज बांदताले कितें बांदताले इगोर इगोज बांदताले
आनी इगोज बी बांदता तेन्ना न्हू जायते पयशांची गरज पडटा, चड पयशे जाय पडटा चर्च बी बांदूं वयता तेन्ना. म्हणटरी सगळ्यांनी डिसिजन घेतलें बाबा कोणा कडेन आहात आनी सगळें केलें. सर शेवटी हूंय त्या गांवची एक बायल आयली आनी तिणें हूंय बरे पयशे दिवपाक फुडें सरली. आनी फादरान हूंय ते पयशे नाका म्हूण तिका धाडले. ते पयशे नाका म्हूण धाडले. आनी सगळो लोक हूंय फादरीची चाळवलो. बगोर बगोर खबरो सांगता कसल्यो कसल्यो पयशांच्यो. जायत वेळ लोक म्हणे बगोर बगोर येता ही कितें मागोवंक, भिकारी खंयचे म्हणटात थोडे. थोडे आमचे PPC कोण वयता तांकां भिकारी म्हण. आनी लोक चाळवलो हे बायलेन इतले पयशे घेवन आयिल्ली, हे पयशे कित्याक घेवंक नात. आनी तेन्ना हूंय फादरान सांगलें कित्याक पयशे घेवंक नात ते. कित्याक ही वस्त री पयलें बिजनेस करताली ते म्हळ्यार रेड लायट एरिया, प्रॉस्टिट्यूशन. दुसरें बारां सगळे काळोख तिचे बिजनेस. आनी दादले ते म्हळ्यार हूंय ते पयशे तिचे न्हू ते आमचे, ते आमी दिलो तिका. कोण सांगताय दादले घे तूं. तशी आमची परिस्थिती. जायते फावटी आमी डोनेशन दिता घेता आनी एक इगोजीन अशें जालें. फादर हे पयशे इगोजेक दवर गरिबांक म्हूण. कोण एकटो हूंय मिनिस्टर आयलो आनी हे पयशे इगोजेक दवर गरिबांक म्हूण. आनी आयज सगळ्यांक सांग उमक्यान उमक्यान उमके पयशे गरिबांक दिल्यात म्हूण कितें कर, अनावन्स कर. आनी फादरान म्हणलें हूंय बाबा हे पयशे गरिबांक घेवन येयला मरे. म्हणलें हे थिंगा गरिबांची बॉक्स आहा, व्हर आनी त्या गरिबांच्या बॉक्सान घाल. जायत फावटी माना खातीर, नांवां खातीर, म्हाका कितें मेळटलें म्हण आशे खातीर तूं दिता आनी तूं घेता. हें बी पातक. हालेलुया हालेलुया Hallelujah. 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 हालेलुया. हालेलुया. पण थोडे मनीस अशें बी करतात, 2 रुपयांची वस्त घेतात आनी 5 रुपयांनी विकतात. कितल्या पयशांनी वस्त घेतली? 2 रुपयांनी. आनी विकले कितल्या पयशांनी? 5. हें बी पातळ. एक कांय वर्सां फाटीं हांव बेळगांव गेल्लो आनी सारकी बरी टोमाटां सारकी फ्रेश फ्रेश आनी वेजिटेबल भाजी बी पळोवनाका ती पळयनू सारकी. आनी तेन्ना हांवें चाललें किलो कसो? सेट 2 रुपीज. कितले रुपीज? ते 2 रुपये एका किलाचे. आनी मागीर हांगा पयस जाल्यार तेजे 10 रुपये. थिंगा 2 रुपये, हांगासर 10 रुपये. कितले पयशे चडले? 8 रुपये. ते 2 रुपये ते मेळपाक त्या शेतकाराक 2-3 म्हयने कितें करचें पडलें? आनी तो 8 रुपये कांय काम करनासतना चडूंक सोदताय. हें बी ह्या मानामेंताचेर आड. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. थोडंसं उगीच रावया आनी कोणी ह्या देवाच्या मानामेंताचेर आड हांवूय कुठे खंय चुकलां जाल्यार बोगसणे माग आनी फुडाराक ह्या मानामेंताचेर चोरूं नये आनी पेल्याचे वस्तूची आस चोरूं नये.
ह्या आशिल्ली म्हाका सुटका दी म्हूण माग. बघून पावलो तेसलोनिकांक सांगता. फर्स्ट Thessalonians chapter 6, First Thessalonians chapter 5 verse 16 and 17. सदांच खुशाल रावात. तुमच्या जिवितान कितें आसा ताचे खातीर देवाक कारग दियात. आनी कश्टां दुखांनी अदीक देवाक लागशिल्ल्यान हे वेळा दुनिया आमची जिवीत खुशाल जिवीत जिवूंक आमकां कृपा दी. आमकां दिल्ली भलायकी, आमकां दिल्ली दान दौलत, घरां बाटां बेसां तुझे देणे म्हूण ते घेवन तुका महिमा दिवंक आमकां शिकय. ह्या वस्तू वरवीं आमच्या भावा भयणांची सेवा करूंक आमकां तुजें बळ आनी तुजी गोठाय तरेकवार गरीबसाणीक लागून, पोटाक लागून, तानेक लागून, भुकेक लागून जायती वस्तू चोरपाचे, दुसऱ्याचे आपले करपाचे वाटेर आसा. दुनिया फावो ते जॉब, फावो ते सर्विसी, फावो ते नोकऱ्यो, फावो ते वेळार, फावो ते शिक्षण मेळून कसली आमची भाव भयणां जिवितान वयर रमून तुजो आदार दी म्हूण मागता. दुनिया तुका उबारता आशेन जेतल्या मनशाचें जिवीत हो किडो काडून उडय. यास दर दिसाक वाडत आसा. ग्रेस असल्याक गरिबाचे रगत पिवन, गरिबाचे मांस खावन आनी अदीक ग्रेस जावंक सोदता. ह्या आशेंतली सुटका दी, ह्या आशेंतली सुटका दी. The greed of the human beings will never satisfy. मनशाची आस केन्नाच काबार जायना आनी जावचें ना. दुसऱ्यांक फोडून, दुसऱ्यांक नागून आपल्या मुखार उरचें ना. दुनिया दुसऱ्याची न्ही, दुसऱ्याक असले व्हडले लाखपती, करोडपती असली मनशांची मनां बदल. दुनिया हे वेळार कितें भाशेन सरकारी फुडाऱ्यां खातीर, गव्हर्मेंट सर्वंटां खातीर आमी दुसऱ्याच्या हाताखाल वावर करतल्या खातीर दुनिया तुजो आशिर्वाद मागता. जायती भाव भयणां वावर करतात पूण तांचेर कोण तरी जुलूमशाय, हुकुमशाय आशेक लागून चलयता आनी तांकां फावो तो पगार मेळना.
फागो ती मजुरी मेळना असले बाबयणाक दुनिया तुका वाडटा आमची पिडा रो आमचे आटे बिटे हे वेळार तू स्वीकार कर दुनिया आणि वेळार सगळी आमची मागणी आमच्यो गरजो आमचे उसके कोती देवाक सांगुया आनी बरोबर म्हणया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसाराक जावं आमचो दिसवटो त्रास आमकां दी आनी आमी आमची गोऱ्यां बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन